Residents of Nasai of Mainakurturim take stand against pollution, halt uncovered stone powder transportation. The villagers' intervention prompted a swift response from Mainakurturi police, who arrived at the scene to assess the situation. Upon inspection, it was revealed that none of the trucks transporting hard stone powder had followed the necessary guidelines of covering the cargo, contributing to potential environmental hazards. Watch. आणि हांवें कंप्लेन रजिस्टर केला 100 डायल करून कंप्लेन रजिस्टर नंबर 206655 आतां मायना कुडतरी पुलीस येता म्हणून सांगिला ऑलरेडी ते रोबोट पावन सोल्या हिंगा पण पी.आय. येता वो पी.एस.आय. येता म्हाका खबर ना सो मुगे मागडे इतलेच आमच्या गांवांत जें पोल्युशन जाता आनी अशें करून सारकें आख्खे घेवन गेलो आहाय ते गांव आख्खो काबार केल्ल्या भाशेन जाता अशें दिसता म्हाका. पूण ही पावडर खंय व्हरता ते पावडर आतां ते खूंय कांट्यार सोन हाडटाले खूंय थिंगा शिमटा बेत्या हें कोताय पडे स्लॅब घाताय तो तिंकी वताले म्हणून सांगिल्लें तेणें म्हाका सो हांव जाणा ते एक्झॅक्ट खंय वताले ते बट ओपन वता आसतना हांवें तांकां हाडयले आनी म्हाका एविडन्स आहा हाल्यां तेणें म्हणटा ना आमगे बोंद आहा कित्याक म्हाका एविडन्स आहा जे ते हाडटाले ते पूण पोल्युशन डस्ट आहा पडे कोण ट्रान्सपोर्ट कोण मोटरसायकलीचे वयताय कितें आहा तेंच्या दोळ्यान पडा ते तांकां दिसता पडना ते कॅबिनां आसताय आनी तेंगे पात्रांव आहाय ते आपल्यागे कॅबिनां आसताय तेंकां कोणाक कांय पण गेलें ना जो कोण रस्त्यान बंद पडे तेका माल दुसरी आमगे सायडीन घरां आहाय आनी हो इंडस्ट्रियल झोन हो पंचायत अंडर येता झोन. It's Mohit for Herald TV.